संतोषाची गीता गावून सौम्यामी येता वेदी भोवती तुझा मी रावता कळसा मोना एक कोटा अर्गा स्तुती बलिदान स्वर्गी बापा खास भेटयता संतोषाची गीता गावून सौम्यामी येता वेदी भोवती तुझा मी रावता कळसा मोना एक कोटा अर्गा स्तुती बलिदान स्वर्गी बापा खास भेटयता बापा आमी तुझी भुरगी विस्तार आमचे सदा मग तुझो उदार पदकान पडल्यारी ओ पयसल्यारी पोचोंक सदा तयार आसाय ओडका कळटा संतोषाची गीता गावून सौम्यामी येता वेदी भोवती तुझा मी रावता कळसा मोना एक कोटा अर्गा स्तुती बलिदान स्वर्गी बापा पास भेटयता संतोषाची गीता गावून सौम्यामी येता वेदी भोवती तुझा मी रावता कळसा मोना एक कोटा अर्गा स्तुती बलिदान स्वर्गी बापा पास भेटयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आणि पवित्रत्म्या सो एक फोट तुमचे सोमे आसो तुमचे सोमे आसो देव जाऊन असा मोग सगळी मनशाजिणी देवाच्या आणि पेल्याच्या मोगाच्या बुन्यादीचेर बांधून आडसो जावन आसा आमचो धर्म मोग घेवच्यान न्ही बगार दिवच्यान आटापला फेल्या थंय हो मोग सेवेद्वारी मात्र रुता करी येता ती सेवा जावन आसा पेल्याच्या गरजांक पावचें मदर तेरेजा जावन आसा सेवेचें रूप पवित्र एवकारिस्त जावन आसा आमचें आत्मीक खाण आत्मीक खाणान आमी घट जाल्यांव तर आमची मोत कूड आनी चिंतना बलिश्ट जातात जेजू जावन आसा आत्मीक खाण आनी काकुळतीचो दरवाटो एका मनाचे एका काळजाचे जावन आमचें जिवीत ताका समर्पण भाव बांदवपणान जियोंक जाय आशिल्ली कृपा हे आमी सद्या बलिदाना वेळार आमी मागोवन घेवया भुकेल्ल्यांक काण क्रिस्ती काकुळतेची नाण मोगाच्या भाव भयणीनो पोरण्या सोल्ल्यान आमी पळयता थंयसर इज्रायल परजा इजिप्ता थावन पार्टी गांवांत येता आसतना लोकांक भूक लागली आनी थंयसर देवान लोकां वयर दयाळ दाखोवन सर्गा थावन मान्ना धाडलें पयलो अनभोग इज्रायल परजाक दैवीक काकुळतीचो उपरांत आमी पळयता लोकांक थान लागली आनी देवान म्हळें मोयजेक तुजी बेतकाटी काड आनी मेरिब्बा म्हळ्ळ्या पात्राक लागय आनी थंय सावन व्हडलें झरीचें उदक दुसरो दाखलो आमी पळयता दैवीक काकुळतीचो आनी ताचे उपरांत आमी नव्या सल्ल्यान पळयता जेजूस देवस मनीस जावन आयलो एक दाखलो दैवीक काकुळतीचो आमी पळयता थंयसर 4,000 लोकांकी या 5,000 लोकांकी भूक लागली थंयसर जेजून उंडो वांटलो साबार जण पिडेस्त आयले थंयसर आमी पळयता जेजू तांचे वयर दया दाखन तांकां तांणी घुन केलें पूण सव दाखल्यां पैकी वर्तो दाखलो आमचे थंय आसा खुर्सा धांवनो खुर्सा धांवनो त्या खुर्साच्या गाया मरी पात्र देवान क्रिस्तान मनशा कुळा भोगसिलें भोव वर्त दाखलो दैवी काकुळतीचो ताचे उपरांत पुनर्जिवन जाल्या उपरांत तोच जेजू शिसांक मेलता आसतना प्रत्येक जावन तो मासाक मेलता आसतना जेजून ताचे गाय दाखयले तो मासा पळया पळय हांगासर किळे नात पूण गायेचे गुर्त आसात आनी ह्यात गुर्ता मरी पात्र दैवीक काकुळत वाळून आसा ख्रिस्त थंय मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या जिणेंत ती गाय आसात आमचे खुरीस आसात
जैसे तोमासान जेजूचे गायब पड़े थर ता दैवीक काकुलती अनुभव जो मात्र न्ही उपरान तोमासान तेच गायब पड़े आच गाया मरीपात ता दैवीक काकुलती अनुभव जो हमचेस गाय आम पमचेस खुरीस आम पा गाया मरीपात खुर्सा मरीपात आमका देवाचा काकुलती अनुभव मेलो जाए आ बसत आम्ही सर्व हंगसर जमल्या आम्ही आमच्या जिनेंत सभार पुटी दैवीक काकुलतीचो अनुभव केला जाऊँ पूरा खुमसारा सक्रामेंता मुखांत या जिनेंत हर एक रितीन देव आमचे संगता आसा तो आमचो मोग करता जाल्यार आम्ही ताचे दाम पयस वेल्या पयस गेल्या देखून या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातखां आम्ही वळखून घेवया आनी संगता आम्ही म्हणया सगळ्या भक्तांना काकूत करूं आनी पदक भोगसून सासन जीवित फावे सोमिया काकूत कर ख्रिस्ता काकूत कर ख्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर शांति ताचाईता संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गी चाराया सर पद्वेदार देवा पापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वास्ता तुझा तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकरता सोमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा देवाचे शेये तू संसाराचे पार काढताय आमची काकूत तू बापाच्या उज्ज्वल बोसताय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र ज्ञान सांगती देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता येशू ख्रिस्ता एकलोच तू पवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया देवा आमच्या तारोका भविस्नाना वरवी मनशाक नवो जन्म दिवन आमचे ख्रिस्ती कुटुंब तूं वाडयता साय आनी पास्क परबेच्या संभ्रमान आमा समेस्तांक तुज्या जिवान अदीक भरताय असो तुजो मोग तूं आमकां बावतान साकोंक दिताय
या भावार्था प्रमाणे सोलोंग आनी तुझे दैवीक मोगाचे जिवीत आमचे भितर जतनायेन सांबाळो आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतलें वचन. इजिप्तांतली भायर सरन उपरांत दुसऱ्या म्हयन्याच्या 15व्या दिसा सगळी इज्रायल परजा एलिमा जावन पयन करून एलिम आनी सिनाय मदे आसलेल्या सिनाच्या आरण्यांत आयली. सगळी इज्रायल परजा मोयजे आनी आरोणा विरोध शीन उलोवंक लागली. तांणी म्हळें इजिप्तान मांसान भरलेल्या आयदनां भोंवतणी बसोन पोटभर उंडो खावन आसतना सरस्वराच्या हातान आमचो जीव काडलो जाल्यार बरें आसतें. ह्या सगळ्या जम्यान मरचे खातीर तुमी आमकां ह्या आरण्यांत हाडल्यात. सरस्वरान मैजेक म्हळें हांव तुमकां सर्गतावन उंड्याचो पावस धरतलो. हर एक दीस लोक आपलो दिसपट्टो ग्रास एकठांय करून भायर वचूं ती म्हजो कायदो पाळटात वा ना म्हूण हांव पळयूं. हांव हे परी तांची परिक्षा करतलो. 6व्या दिसा तांणी हाडलेली तें तयार करतना सदां एकठांय करतात तांचे प्रास दोन वांट्यांनी सर जातले. मोयजेन आनी आरोणान सर इज्रायलांक सांगलें तुमकां इजिप्तांतली भायर काडिल्ली सरस्वरणसून आज संजेर तुमी जाणा जातल्यात. देवाचें उतार हें देवाची उडुकार. सांबाळ तुमका देवा कित्याक तुजेर हांव वाचेला. संबंद तुमका देवा कित्याक तुजेर हांव वाचेला. संबंद तुमका देवा मोजा कित्याक तुजेर हांव पातेला. सर्वेस्परा लागीं हांव म्हणटा तूंच म्हजो धनी आनी म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात. म्हजे जिणेचो फुडार तुज्या हातांत आसा. संबंद तुमका देवा कित्याक तुजे हांव पातेला. म्हाका बूत सांगतल्या सर्वेस्परा हांव दीन वाचता. रातीचें सयत म्हजें अंतस्कन म्हाका ती उगडासाक हाडटा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरता. तो जर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदेंच हालसो ना. संबंद तुमका देवा कित्याक तुजे हांव पातेला. देखून म्हजे काळीज उल्लासता म्हजो आत्मो दादोसकायेन उमाळता. म्हजी कूड लेगून सवस्काय जियेता कित्याक तूं म्हाका पाड जाळां सांडचो नाय. आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ता कुसडाय देखून दिवचो नाय. संबंद तुमका देवा कित्याक तुजे हांव पातेला. संबंद तुमका देवा
कित्याक तुझे हांव पाथेला अल्लेलुया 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 तुम्ही आता मुकेले कितनी बागी मुंता सोमी तुम्ही दादोशी जातेल्या अल्लेलुया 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 सर्वेश्वर तुमचे सोहे आसो तुमचे सोहे आसो सांजवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवार्ता महिमा तुका सम्या बारा जणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो थॉमस जेजू आयल्या वेळार तांचे सांगता नातलो आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरा शिसांनी तांकां सांगलें पूण थॉमसान तांकां जाप दिली ताच्या हातांचेर आसलेले किल्ल्याचे गुर्त हांवें देखलेल्या शिवाय आनी त्या किल्ल्याच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या खडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत्मानसो ना 8 दीस उतरले शिस परत्यान घरा भितर आसले थॉमसी तांची संगता आसलो दारां दापून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो उपरांत थॉमसाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल बेविश्वासी जायनाका बगार सत्मान तवळ थॉमसान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत्मंत आय न्ही पळयनासतना सत्मंतात ते कितले बागी देवाचे उतार है वाकणी तुका क्रिस्ता ख्रिस्त ते मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो दैवीक काकुळतीचो अनभोग जावंक जाय तर आयसो वांजेलाचो अर्थ आमी समजूंक जाय कशें थॉमसान दैवीक काकुळतीचो अनभोग केलो तशें आमच्या जिणेंत आमी दैवीक काकुळतीचो अनभोग करूंक जाय आयच्या वांजेलांत आमी पळयता पुनर्जीवन जाल्या उपरांत थंयसर सुरवेर दाशीस थॉमस ना इकराशीस मात उरल्यात तो थॉमस ना देखून दाशीस दाशीस थंयसर भितरल्यान भीक घालन भितर रुमा भितर आसात थंयसर वांजेलान बरयलां दारां भितरल्यान बंद आसलीं तसो अर्थ कितें भायल्यान तो भीक घालूं ना कोणें भितरल्यान बंद केल्यात बे शीस भितरल्यान बागील घालन भितर बसल्यात थोडे पटी आमचे जिणेंत तशेंच जाता आमची भितरलीं बागलां बंद जातात आमची भितरलीं बागलां बंद जाल्यार कशें आमी दैवीक काकुळतीचो अनभव करचो कसो आमी देवाच्या मोगाचो अनभव करचो कसो आमी देवाच्या बोगसाण्याचो मोग करचो कसो आमी पेल्याचो अनभव करचो जर तर आमी भितरल्यान दारां बंद केला तशेंच जालें शिसांक आनी देखून थंयसर दाशीस घरा भितर एका कुडांत भितरल्यान दारां बंद करनासात जाल्यारय जेजू थंयसर येवन पावता आनी तांकां दिश्टी पडटा आनी पयल्लो अनभव तांकां शिसांक पुनर्जीवन जाल्यार जेजूचो जाता आनी पुनर्जीवन जाल्यार जेजूक पळयन ते इक ते दाशीस थॉमसा सरशीन येतात कित्याक म्हळ्यार ते थॉमस नातलो आनी पळय थॉमसा आमी जेजूक पळयलो थॉमस म्हणटा ना म्हाका ताच्या गायांक आपडल्या शिवाय ताच्या कडवळाक आपयल्या आपडल्या शिवाय
ताच्या गायांचे गुर्त पळेल्या शिवाय हाँ सत मानसो ना। इतले मुळेल्याक आमी सबारकडे ऐकले असा दुबावी थॉमास म्हणून, दुबावी थॉमास डाउटिंग थॉमास म्हणून आपयता। मगळ बाबी न्ही न्हू तो दुबावी थॉमास न्ही, तो सत्यवान थॉमास। ही इज अ हॉनेस्ट मॅन, ही इज अ हॉनेस्ट थॉमास। आमी सर्व थॉमासा बरी जावंक जाय, आमकां सर्वांक थॉमासा बरी जेजूचे गाय आमी आपडूंक जाय, जेजूच्या मोगाचे गुर्त आमी पळोवंक जाय, जेजूच्या गायचे गुर्त आमी पळोवंक जाय। देखून तो दुबावी थॉमास न्ही, जशें दुबावी थॉमास म्हूण थॉमासाक शिसाक एक आडनांव आयलें। आमच्या जिणेंत तशें जाता, एक पटी आडनांव पडलें तर तें बदलूंक जायना। आमी आमच्या जिणेंत कितलेंय परिवर्तन जावंक पुरो, पूण तें आडनांव तशेंच उरता। थॉमासाकी तशेंच जालें, तो सत्यवान थॉमास, पूण आजय आमी थोडे पटी दुबावी थॉमास म्हूण ताका सांगता। अशें थॉमासाक हेर शिसांनी तांच्या तांकां जाल्लो तो अनुभव ते थॉमासाक सांगतात। जाल्यारी हांगा पळया, थंयसर पयलो अनुभव तांकां शिसांक जालो, ताचे उपरांत 7 दिसां उपरांत, हांगासर पळयलां 8 दीस, 8 दिसां उपरांत परत्यान थॉमास आयिल्ल्या वेळार ते येतात। पूण हें आमी अर्थ करचे पयलें जेजूच्या किळ्यांचे, जेजूच्या गायांचो अर्थ आमी करया। जेजूक 5 किळे, 5 किळे लायिल्ले, 5 गाय थंयसर आसले, हांगा एक पांयांक कडवळाक थंयसर। आनी थंयसर तुमी पळया कुर्सावाट, आमी आदल्या शुक्रारा कुर्सावाटेचो नियाळ आमी केलो। थंयसर सैनीक जेजूक किळायत आसतना काले म्हळें जेजू न्हू, किळायल्ल्या संदर्भारच जेजू काले म्हणटा बापा तांकां बक्षी, ते कितें करतात म्हूण ते नेणात। किळावचे संदर्भारच जेजू म्हणटा बापा ते कितें करतात म्हूण ते समजनात, तांकां गोत्त आसलें ते कितें करतात म्हण, न्ही गे तांकां एग्जॅक्टली गोत्त आसलें सैनिकांक ते कितें करतात म्हूण। जाल्यार जेजूची दयाळाय पळया आमच्या जिणेंत। आमकां साबार पटी लोक आमकां किळायत आसतना आमकां तशें म्हणयेत की बापा तांकां बक्षी, तीं कितें करतात म्हूण तीं नेणात। सांगीत गी पळया आमचे आसा जिणेंत। आनी जशें पळया ह्या किळ्यांत पावन, ह्या गायांत पावन वाळता जेजूची बक्षणेचो जेजू दैवीक खाकोळत। आतां पळया थंयसर जेजूक किळायलें, आनी त्या किळ्या तावनच त्या गायें तावनच जेजून मनशा कुळा बक्षिलो। 7 दीस जाले, 7 दीस जाले उपरांत थंयसर शीस थंयसर आसले, थॉमासी थंयसर आसलो, आनी जेजू थंयसर येता। परत्यान थंयसर बरयलां भितर धावन भीक घालिल्लें, कित्याक म्हळ्यार थंयसर 10 शीस भियान आसले, थॉमासाक भेनासले। पयल्या सुवातेर ते 10 शीस आसतना थॉमास भायर आसलो, थॉमास धैराधीक, थॉमास सत्यवंत, लोकांक मेळटालो, उरले शीस मेळो नातले। आज थॉमास थंयसर आयला, जेजू थंयसर येता, आनी जेजू सांगता थॉमासा ये पळय म्हजे गाय, हांगासर किळे नात, किळे नात, तुका किळे पळोवंक जाय आसले मू, किळे नात, किळे म्हाका कुर्सायल्या वेळार मात्र आसले, म्हाका कुर्सार कळोवंक कुमो केल्ले, आज किळे नात। हांवें त्या गाया मुखांत्र सगळ्या मनशा कुळाक भोगसिलां, त्याच गाया मुखांत्र दैवी काकूत वाडल्या, तुमकां सर्वांक भोगसिलां। आतां ये गुर्त आपड, ये गुर्त आपड, कित्याक म्हळ्यार ह्याच गायांत हांव न्हू दैवीक बोक्साणे, दैवीक मोग वाळतलो। मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो हें थॉमासाक कळीत आसलें। शिसां पैकी थॉमासाक मात्र कळीत आसलें की जर तर हांवें जेजूच्या किळ्याच्या गायाच्या गुर्तांक, जेजूच्या गायांक आपोडलें तर थंय तावन म्हाका दैवीक काकुलतीचो अनुभव जातलो म्हूण। देखून थॉमास उठता, ताचे गाय आपोडता, ताच्या गायाचो गुर्त आपोडता, आनी ताका थंयसर दैवीक काकुलतीचो अनुभव जाता। मोगाळ भाव भयणीनो, आमचेच गाय आमी पळया, आमचेच कुरीस आमी पळया, थोडे जावंक पुरो गाय आजुनूय जीव आसात, थोडे जावंक पुरो जेजू बरी गुर्त मात्र आसात। ते गाय कित्याक आसात, ते कुरीस कित्याक आसात? जशे देवान ताचे गाय देवाक जर तर आस्त, आज पळया सरकार जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत जेजू ते शिंवासनासर बसलो, आनी देव बाब जेजू सांगात आनी येता, आनी तूं मनशा सांगात आसलोय मू, आज कितें तुवें म्हाका गिफ्ट हाडलाय, काले काणी काडलाय तुवें म्हाका? आनी जेजू बापाक दाखयता, बापा
हे गुर्त हाडल्यात हवे हे जाऊन असत मोगाचे गुर्त हे जाऊन असत दैवी खाकुलतीचे गुर्त हे जाऊन असत बोगसाण्याचे गुर्त तुमच्या जिणेत आमच्या सर्वांच्या जिणेत जे गाय असत ते खुरीस असत तेच दैवीक खाकुलतीचे गुर्त जसे थॉमसान जेजूचे गाय पडले जेजूच्या गायांचे गुर्त पडले ताका दैवीक खाकुलतीचो अनुभव जालो ताचे उपरांत थॉमसान ताच्याच जिणेंतले गाय पडले ताच्याच जिणेंतले गायाचे गुर्त पडले ताका दैवीक काकुलतीचो अनुभव जालो तशेंच आमचे गाय आमी पळया आमचे खुरीस आमी पळया ते गाय आमी आपडिया थंयसर धांवन वयचें नाका ते कित्याक आसा ते देवाची काकुलतीचो अनुभव जाय तर तुमच्या गाया मुखांत रस्स जातलो तुमच्या कुर्सा मरी रस्स जातलो आदल्या शुक्रार आदल्या पाशांव आयतारा म्हणजे ताळयांच्या आयतारा कितें पळयलें आमी जेजू जेरुसलमाक येता आसतना तो गाडवा वयर येता 300 मिटर या 200 मिटर इल्लीशी वाट ती जेजूक सोलो नेवयेत तो कित्या सांकेतीक रुपान गाडवा वयर येता ताका एक अर्थ आसा जर तर तो अर्थ आमी केलो तर आमच्या कुर्सासो आमच्या जिणेंतल्या गायाचो अर्थ आमी गूण रितीन समजता पळया थंयसर जेजू आदल्या दिसा शिसांक म्हणटा म्हाका एक बांदिल्लें गाडांव हाडा बांदिल्लें गाडांव म्हळ्यार तसो अर्थ कितें बांदिल्लें गाडांव म्हळ्यार त्या गाडवाक कोणी ट्रेन करूंक ना ताका ट्रेन करूंक ना म्हळ्यार तो नाका जाल्लो युजलेस गाडांव तें कोणाय कित्या गाडवा वयर विश्वास ना तसल्लें गाडांव जेजू विंचता आनी त्या गाडवा वयर बसून जेजू जेरुसलमाक प्रवेश जाता आमी सर्व त्या गाडवा वरी जावंक पुरो कोणाय की आमचे वयर विश्वास ना जाल्यारय देव आमकां विंचता आनी पळया तें गाडांव जेजूक वयता आसतना त्या गाडवाक ट्रेनींग नातलें मू कितलो जड जावंक पुरो तो जेजू जाल्यारय तें गाडांव जेजूक व्हरोन येता ती जडाय जेजू जावन आसलो जडाय त्या गाडवाक न्हिंगी जाल्यारय त्या गाडवाक गोत्तूनातलें गाडांव गाडवा वयर आसलो जेजू सगळ्या संवसाराची जडाय व्हरून आसा म्हणून आनी तीच जडाय त्या गाडवान वयल्ली सगळ्या मनशा कुळाक बेसांव जावंक पावली सगळ्या मनशा कुळाक आज दैवी खाकूज जावन पावली सगळ्या मनशा कुळाक ताणें भोग दिलें त्या दीस गाडवान ती जडाय व्हेल्ल्या वेळार ती इतली जडाय व्हरता जाल्यारय तितलें ते लोकान ऑलिव ताळयो घाल्यो रेड कार्पेट घालें तें घालें तें इतलें पुरो मान कोणाक मेळ्ळो जेजूक मेळ्ळो की गाडवाक मेळ्ळो जेजूक ना गाडवाक गाडांव चल्लें न्ही तें ऑलिव ताळयो वयर जेजू चलो ना जेजू गाडवा वयर आसलो गाडवाक ती जडाय जाली पाप गाडा कश्टातालो तो गाडांव जाल्यार तें सर्व मान ते गाडवाक मेळ्ळो आमचे जिणेंत तशेंच आमच्या जिणेंत गाय आसल्या वेळार आमच्या जिणेंत ते खुरीस आसल्या वेळार वय जेजू येता हर एक आमच्या भाव भयणी मुखांत्र पूण ताचे तान तो मेळचो मान ताचे तान मेळचे ते सर्व क्रेडिट्स ते देव आमकां दिता देव आमकां दिता तो काण घेना आनी होच तो जेजू गाडवान वयल्लो तो जडाय जावंक पावली गाडवाक पूण तीच जडाय सगळ्या मनशा कुळाक बेसांव जावंक पावली आतां पाटी येया आमच्या जिणेंतली गाय आमी पळया आमच्या जिणेंतली बेसांव कुरीस आमी पळया ते कित्याक आसा ते कुरीस ते कित्याक आसा ते गाय फाटल्या 2 वर्सान आमी सर्व कितली कश्टाल्या हर एक कुटुंबांत आमी कश्टाल्या पॅन्डेमीक कोरोना निमती हर एक रितीन विविध रितीनी कश्ट आमचे थंय आसात जावं पुरो हर एक रिती विविध रितीनी आमकां खिळायतात समाजेंत विविध रितीनी आमकां कुरसायतात हे सर्व खुरीस हे सर्व खिळे हे सर्व गाय आमी आपडिया ते जशें थॉमसान ह्या गायांक आपोडले तशेंच आमी आमच्या गायांक आपडिया कित्याक देवाची कृपा त्याच गाया मुखांत येतली देवाची कृपा त्याच कुर्सा मुखांत येतली देवाची कृपा त्याच खिळ्या मरी पात्र येतले देखून मा भयणी न्हू होस जशें थॉमसाक क्रिस्ती काकुलतीचो अनुभव जालो तशेंच आमकांय होस अनुभव जावंक जाय जशें थॉमसान त्या गायांक गायांच्या गुर्तांक आपोडलें तशेंच आमच्या गायांक आमी आपोडया त्याच गाया मुखांत्र त्याच कुर्सा मुखांत्र त्याच खिळ्या मुखांत्र आमची सडवण जातली आमेन मोगाळा भाव भयणीनो आमकां दैवीक काकुलतेची गरज आसा देखून आमची सर्व प्रार्थना आमी देवा मुखार दवरया तुमची जवाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक मोगाळा बापा
पोवी सभेचे मुखेली जावनसच्या पाप साहेब बिस्पानी याजाकानी धार्मिक भावा भयणींनी क्रिस्तसो खरो मोग अणभोग करूंक तुजे दैवीक काकुळतीन भर. तांणी तुज्या मोगासो आनी काकुळतीचो स्पर्श तांचे ताबेन दिल्ल्या लोकांक दिवचे कर म्हूण मागता. सर राजकीय आनी समाजाच्या मुखेल्यांनी निस्वार्थपणी आपलो वावर दिवं आनी समाजाच्या आनी देशाच्या उदरगते खातीर सतानितीन वावरूंक तांकां तुजे कृपेन भर म्हूण मागया. मोगाळा बापा, तूं तुज्या भुरग्यांची अत्मीक ताण आनी भूक थांबयताय. आज मुनीस तुका सांडून पयस केल्ले वरवीं नानांतराच्या कश्टाक संकश्टाक विविध नमनेच्या पिडेक वळख जाला. बापा, तुज्या काकुळतीन तांकां तुजे सरशीन फाटीं हाड आनी बरी भलायकी पावो कर म्हूण आमी मागता. मोगाळा बापा, आमची युवा जाणां सबार वायट संगतीक बली जाल्यान तुज्या उतरां शब्द आनी करण्या द्वारे तांणी वायट संगती पाठ करून जिवीत दिवच्या काकुळतीच्या जरी सचीन फाटी हाड म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागता. मोगाळा बापा, येवकरिस्तच्या मेजा बवारी एकठांय जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर. क्रिस्तच्या जेवणांत वांटेली जाल्ल्या आमकां तुज्या सुवार्थेक साक्ष जावन जिवची कृपा लाभय म्हूण मागता. आमची वैयक्तीक प्रार्थना आमी देवा मुखार दवरया. विविध रितींनी कश्ट जाल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागया. तांकां तांचो खुरी सोवन व्हरूंक जाय अशी आदार आनी कृपा आमी मागया. जशें जेजून पुरसांत हांव न्हू सर्वांक बोगसिलें तशेंच आमचे आमी खुरीस व्हरता आसतना हेरांक बोगसूंक आमकां जाय अशी आदार आमी मागया. आमकां किळायत आसतना हर एक आमच्या भाव भयणीक किळावंक मोन येता तसल्या संदर्भार हेरांक बोगसूंक जाय असो आदार आमी मागया. मोगाळा देवा, ही आमची मागणी तूं मानून घे आनी जर ती आमची मागणी आसात आमच्या काळजांत ती सब तूं मानून घे आनी आमी सर्वां दैवीक काकुळतीचो अणभव करून पेल्या थंय मोगान रावंक आमकां तूं आदार दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. गे बापा फूल वावरासो गुर तमचा मोगासो कल्त्या काळजान मोरत्या मोगान तुका आज भेटों सो किरकोळ आमचे जीवन तुका भेटों दिता सेवेच्या स्पिरिता आमकां बर म्हूण मागता. बापा आमकां पाट दैवीक तुजे मेसा कोरपेन आमकां नेट आळच्या तुजे मेसा. बापा आमकां पाट दैवीक कोरपेन आमकां नेट पाळच्या तुजे मिसा.
मुझा भाव भयणीनो मुझे आनी तुमचे बलिदान सोपत विदा देव बापाक मनता तसले सामून मगा हे तुमचा अर्थांचे बलिदान आपल्या मनाकडे मी मेक आमचे मुख्य पवित्र श्रीचा देवा सर्वेस तुमानन के प्रार्थुया सर्वेस पर आमच्या देवा पवित्रनाना तुझे भुरगी जा तुका आम सो बाप म्हण वळखूंक आनी मोगान पासरूंक आमी पावल्या अशें आमचें जिवीत सारकें नवें जालां तर ह्या देण्या खातीर तुका दिन वासून आमी हें बलिदान ओपन दिता तें तूं दयेन मानून घे आनी तुका आमच्या मोगाळ बापा तुज्या सासनाच्या सुखान भोगूंक आमकां फावो कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्व तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसो आमची काजा उबारुया आमीन ते सर्वेस्व राते उबारता सर्वेस्व राकमच्या देवा दिन वासुया हय अशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित बापा सवकाळी आमी तुका वाकोणूंक फावो हो कायदो रितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पुनादी करून ह्या उत्तम काळा तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाकणी वर्त्या दाबाज्यान आमी कची कित्याक जेजू जालो आमची पासकाची बली सासनाच्या जिवितक जल्माली उजवाडाची भुरगीं ताणी आमकां केली आनी बावर्त्यां उगडली दारा सर्गीची आमा पातक्यांक ताच्या मनान मनांतली सोडून पावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उब जाता देखून पातकांच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सवदळबार निरंतरी गायता तुझे मुखा ओवी ओवी दरबारांचो सर्वेस पोरतो सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान ओ सगी तू गज सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय ओ सगी तू गज ओ सगी तू गज बापा करोस तुम पवित तुम सगळ्या पवितपणाची इज्जर तुझ्या पवित्रात्म्यान धाडून हे दणी पवित क म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरून सोसूं वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी मुळे हो तुमी समेस घेया आनी कायात ही मुजी कूड तुमचे बस समपूची तेच परिचया मानसातच ताणें खास घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी मुळे तुमी समेस घेया आनी हातले पियेया ही मुज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासनी कराराचे रगत पातकांचे बोक्सने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा परत ते वारवतले
हे मुझा उगड़ा सा करा बावर तसगोत पग चूहिया तुझे मरण सोमिया जेसो आमी समारंता तुझे पुनर्जीवन पौ आमी परगता तुझे सोमिया जेसो आमी अत्रेता तुझाया सोमिया जेसु आमी अत्रेता बापा जेसुचा मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणी उगडास करताव आणि हो जीवितसो उंडो आणि सडवणीची काळस तुका समर्पिताव तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला हें देखून आमी तुका दिन वाजतांव आनी जेजूची खूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेश्वरा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांस आमच्या भगवान बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गां बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय पुन्हा जेवणपणाचं बरोबर सदरण मेल्या आणि त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत करी तांकां आणि तुज्या इश्टगती मेल्या समेस्तां तुजे परसळीत मुखा मळ पळोवंक पावक आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आम्ही मागता अहंकार मरिये देवाचे मये संगती भगवान दंत ताणें तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर असिस सं फ्रांसिस संपाद्र पियो समांतनी आणि सम क्लारा बरोबर सृष्टाच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे सांगात तुजे महिमगा आमकां पावक जेजो क्रिस्ता तुज्या आपुता वरवी त्यास जेजो वरवी त्यास जेजो सांगता त्यास जेजो तय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सपद्वेदा बापा सवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या ससना आमेन आमचे सुखुरी सुवंक आमकां जाय अशी कृपा आमी ख्रिस्तान शिकल्या मागना द्वारे आमी मागुया आमचे बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज समकायो तुझे विषयी सगळ्या तशी संसारां साव आम सोदीस परतो ग्रासा समखंदी आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या मोक्षिता तसे आमची तो पात खाऊ बघोस आणि आमकां गाड्यान पडो दे नाका पूण वाईटांतले आमकां निवार सर्वेस बरा सव वाईटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडून द्वारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशें आनत्येक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन स पातकांतली सुटय आनी स वाकांतांतली वाटय चडची पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दिता म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणें तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी रजवड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन शांती सदांकाळ तुमचे सुवें आसो तुमचे माया मोगाचो गुत्त जावन एकामेकाक ख्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटे रे
काकूत कर देवाचे शेडी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेडी संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती ते ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या आमी सर्व सुभागी सर्गीचा कुवारा मोगाचा संदीरा जेसू सर्वोद्धारा पत्याचा आधारा मोगा मुन सुधारा जेसू का कुलदारा स्वादी जेसू मोगाळ जेसू कळसां मोचा रावतो जेसू कष्टां मोचा पावतो जेसू जेसू ए जेसू ए जेसू ए तू सगीसो काळामचा अभ्यासो सस्तिक सुखा पावसो उस्वार तू संसारासो पारो तू पात्यासो रायामचा काळजासो ए स्वामी जेसू ए मोगाळ जेसू काळजान मोजा राव तू जेसू कष्टान मोचा पाव तू जेसू ये जेसू ये जेसू ये जेसू ये स्वामी जेसू ये मोगाळ जेसू कळसान मोचा राव तू जेसू कष्टान मोजा पाव तू जेसू ये जेसू ये जेसू ये जेसू ये प्रार्थुया देवा आमच्या भोवमोगाळ बापा जेजूच्या पासका वरवीं तुज्या जिवांत तुवें आमकां भरल्याय आनी सासणाचे सोडवणेच्या मार्गार तुवें आमकां घाल्याय ह्या मार्गार तुज्या मोगाची देणी दिसान दीस चड आमकां फावो जावं तांच्या आदारान तुवें आमकां दिल्लें नवें जिवीत आमच्या काळजांनी वाडत वसूं आनी जेजू बाराबास सासणाच्या पासकाच्या उतरावर्त्या संतोशाक आमी फावू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा आलेलुया आलेलुया देवाचे वडुकार हालेलुया हालेलुया भगळप जाव जेजू क्रिस्ता आता आणि सदा सर्वदा भगळप जावन जेजू क्रिस्त तुमकां सगळ्यांक एक बोवा परबायची सांज मागता
आसो त्या दिसाचे आमकां हांगा संजय चेपयले नव्यान तर देवीक गुजे चवथ्या दिसाच्या नव्यानाक आमच्या संगता आसा ते मानदीक बाप जॉन लोबो जेजूट याजाक भो मोळ मोगाचे म्हणा पयलें तुमकां सांगले जावन आसा केल राय बिरगेजीचे आनी आतां आज जावं न्हू आतां तें वेतालें मानवीच्या तांच्या जेजूटांच्या मिशनरी तांच्या त्या गांवांत सोशल वर्क डिरेक्टर जावन ते सेवा दिवंक मुखार सोन वेता थंय आमकां कशें आमी देवाच्या कुशेंत सेंट थॉमस सबरी सदांच वरत्या धैरान मोगान आनी बावडटान चियेस जाय आनी तेच प्रमाणे आमचें जिवीत सुमेच्या जिवनाक लागू करीत जाय म्हळ्यार विशीं अर्थभरीत प्रसंग ताणें आज दिल्लो जावन आसा. आज प्रधान येसाक जावन ह्या देवी कबूच्या नवऱ्याचें एवकारिस्तीक बलिदान ताणें भेटयलें जावन आसा. तर आमकां व्हरत संतोश तांचे संगता आमी एक जाल्या आनी सर आमच्या काबूजीन फ्राद मानदी बाप मेलविन सोजो आमचे वडील आनी सर काबूजीन फ्राद आनी तुमच्या नांवी मानदीक बाप जॉन लोबोक हांव धन्यवाद पाठयता. आमची मानाची आनी मोगाची काणीक जावन बाप स्टिवन तांकां एक रेलीख दिताले. ते बरें करूं बाप जॉन तुमकां तुमच्या बिजनेस शेड्युल्डांत वसूंक आसल्यारय आमच्या मोगान तुमी हांगा येयल्यात. तुमच्या मिसांव खातीर आमी मागता तेच समाज सेवा वरत्या तरान तुमी कर्ण देवाची वरती इश्टार काकू तूं हेरांक दिवच्याक देव तुमकां आशिर्वादांनी भरूं. कामी वंदन करया दैवी काकुलती नमन करया दैवी काकुलती कामी अर्गा दिव्या दैवी काकुलती स्तुति करया जिसु तो सर्वंदार काकुलती चे रूप ने देवा धाडलाते देने जेजू तो सोडवंदार काकुल दीजे रूप ने तुझे तान वालता मोग बोक्साने तुझे तान वालता मोग बोक्साने पुरसार मेलो तो रगात वारो वेग मारताय पात्या कारो सुर्का दिली सांकली तोटो कुर्पा दार्ताय सर्गी दावून दैवी काकुलती कामी वंदन करया दैवी काकुलती नामान करया दैवी काकुलती कामी अर्का दिव्या देवी काकुलती स्तुति करिया जिसु तो सोडवंदार काकुलती चे रूप ने देवान धरलाते मोरके देने जिसु तो सोडवंदार काकुलती चे रूप ने तुझे तान वालता मोग बोक्साने तुझे तान वालता मोखार पुता सोवे अंकुर मोरी आशीर्वाद ती आमका भगवान खुशचे कृवेन निवरांका आमचे देवा आमच्या दिसवनंत ने बाबाची आणि भूताची आणि भूतात मिच्छनावी आमी.